आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा खातीर दुर्गा प्रसाद पै हांणी बरोवन सादर केल्ले जिल्लो वार्तापत्रा खातीर ह्यो आसात फोंडेच्यान कांय खबरो. वाचपी सविता बर्वे. राष्ट्रीय न्यायालयीन विज्ञान विद्यापीठ गोंय हांणी आयोजीत केल्ल्या येणावळ कर विभागाच्या तपास संचालनालयाच्या अधिकाऱ्यां खातीर डिजिटल फॉरेन्सिकाचेर 5 दिसांच्या प्रशिक्षण कार्यावळीचें उक्तावण सोमारा 24 नोव्हेंबर वेर फोंडेच्या NFSU कॅम्पसात जालें. ह्या कार्यावळीचें उक्तावण श्री विपिन कुमार उपाध्याय, IRS आयुक्त, CGST गोय आनी डॉ. लोकेश चौहान, राष्ट्रीय न्यायालयीन विज्ञान विद्यापीठ डीन हांच्या हस्तुकीं जालें. ह्या वेळार उलयतना विपिन कुमार उपाध्याय हांणी सादी कर पद्दत आनी अंमलबजावणी खूब गरजेची आसा अशें म्हळां. तपास अधिकारी सदांच सर्जनशील आनी तपास करपी मानसिकतेचो आसूंक जाय. क्रिप्टोकरन्सी, बुद्धीम कृत्रिमत्ता ही नवी संकल्पना आनी अधिकाऱ्यांनी ती बेगीन शिकची अशें तांणी म्हळां. बऱ्या तपासणे खातीर गुप्तचर वेवस्थेंत म्हायती एकठांय करप चड म्हत्वाचें. मागीर विश्लेशण करप लेगीत तितलेंच म्हत्वाचें अशें तांणी मुखार सांगलें. ह्या वेळार डॉ. लोकेश चौहान हांणी येवकाराचें उलोवप केलें आनी प्रशिक्षण कार्यावळी विशीं म्हायती दिली. ह्या वेळार तपास संचालनालयाच्या 32 अधिकाऱ्यांनी ह्या प्रशिक्षण कार्यावळींत वांटो घेतलो. आयज गोंयांतल्या सहकारी क्षेत्रांत बळगें मेळ्ळां. सहकार क्षेत्राची ही सर्त अशीच चालू उरतली. पूण हाचे खातीर निस्वार्थी आनी धर्मार्थ वृत्तीन वावुरपी लोकांनी सहकार क्षेत्रांत येवपाचें चालूच दवरचें अशें राज्यसभेचे खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी सांगलें. राष्ट्रीय सहकारी सप्तकाच्या निमतान दक्षिण गोंय जिल्हो मडगांव शाळा संकुल सहकारी संस्थेन आयोजीत केल्ल्या विद्यार्थी सन्मान सुवाळ्यात ते उलयताले. ह्या वेळार आदले खासदार नरेंद्र सावयकर, संस्थेचे अध्यक्ष बाबाजी सावंत, डॉ. गुणाजी देसाय आनी हेर मानेस्त माचयेर हाजीर आशिल्ले. हाजीर आशिल्ल्या विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करतना तांणी फुडें सांगलें की तुमकां वाडोवपाक तुमच्या पालकांचें आनी तुमच्या शिक्षकांचें मोलादीक योगदान आसा. जिणेंत तुमकां बरें करपाचो यत्न करपी तुमच्या शिक्षकांक सदांच मान दिवचो. आवय बापायक व्हड जाले उपरांत वृद्धाश्रमांत धाडचे परस तांची जतनाय घेयात. बरे गूण मेळिल्ल्या विद्यार्थ्यां खातीर संस्थेन अभिनंदन सुवाळो घडोवन हाडचो. हेर विद्यार्थ्यांनी तांचे कडल्यान प्रेरणा मेळटली अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार उलयतना नरेंद्र सावयकर हांणी सांगलें, कोविडच्या काळांत सहकाराची तांक आमकां कळ्ळी. मजगतीं संवसाराची अर्थीक वेवस्था एका वटेन कोसळट आसतना भारतीय अर्थवेवस्था सहकाराच्या बळग्यार वाडत आसा. बचतीची संवय करपाक दरेकल्यान शिकपाक जाय, जाका लागून तुमच्या पयशांनी देशाची अर्थवेवस्था घटमूट जातली. फुडाराक कितलेय अर्थीक संकश्ट आयले तरी तुमची बचत देशाक स्थिरताय दितली. विद्यार्थ्यांक मार्गदर्शन करतना ताणें सांगलें की तुमच्या उच्च शिक्षणाची भूक केन्नाच उणी करची न्हय. आयज संवसारभरांतलीं विद्यापीठां ऑनलायन शिक्षणाच्या माध्यमांतल्यान तुमची वाट पळयतात. आयज भारताक बुदवंत विद्यार्थ्यांचो देश म्हूण पळयतात. हो अभिमान चालू दवरपा खातीर कश्ट करचे. लायन्स क्लब ऑफ फोंडा आनी गोया शिपयार्ड हांणी दक्षिण गोंयांतल्या क्षयरोग दुयेंतींक फुकट जिणे गरजेचे वस्तूंचें वांटप केलें. दक्षिण गोंयांतल्या भलायकी केंद्रांच्या सुमार 125 दुयेंतींक ह्यो गरजेच्यो वस्तू दिल्यात. गोंय शिपयार्डाच्या CSR येवजणे खाला दर वर्सा क्षयरोगी दुयेंतींक गरजेच्यो वस्तू वाडटात. ही कार्यावळ दक्षिण गोंयांतल्या चिखली, लोटली, फोंडेच्या ID हॉस्पिटल आनी दक्षिण गोंयांतल्या हेर आरोग्य केंद्रांत चालीक लायली. ह्या वेळार गोया शिपयार्डचे मुखेल भलायकी अधिकारी डॉ. वेदपाल तारी, चिखली भलायकी केंद्राचे भलायकी अधिकारी कार्यावळ समन्वयक सुदेश बोरकार, फोंडे लायन्स क्लबाचे अध्यक्ष शिवप्रसाद साळकर आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. कार्यक्रम समन्वयक सुदेश बोरकार हांणी सांगलें की लायन्स क्लबाचें काम समाजाच्या जायत्या घटकांक मजतीच्या रुपान संवसारभर चालू आसा आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या लायन्स क्लबांनी उत्कृश्ट कामां सतत चालू दवरल्यात. शिरोडेच्या ओंकार सार्वजनीक गणेशोत्सव मंडळ सभाघरांत हालींच सर्गेस्त मंत्री रवी नायक हांकां आर्गां ओंपपाची कार्यावळ जाली. आदलो मंत्री महादेव नायक हांणी ही कार्यावळ घडोवन हाडिल्ली. ह्या वेळार भंडारी समाज फुडारी आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. रवी नायक हांच्या फोटोक फुलामाळ घालून आर्गां ओंपली. ह्या वेळार उलयतना मंत्री महादेव नायक हांणी सांगलें, कांय वर्सां आदीं शिरोड्यांत गुंडगिरी आडावपाक मंत्री रवी नायक हांचें व्हड योगदान आशिल्लें. इतल्यान दुर्गा प्रसाद पै हांणें बरोवन सादर केल्लें जिल्लो वार्तापत्र हांगाच सोंपता. नमस्कार.